भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जुवावन केल्ल्या उगडापणांत 23 वळी 20 रेव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 उतार म्हणटा पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. म्हजो ताळो आयकून कोण दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सतलो आनी ताच्या सवे हांव जेवतलो. उतार म्हणटा की पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हज्या सवे जेवतलो. एक आपुरबायेचे उतार वो मंगळार सुदीस आराम करता आसतना देवाचे उतार म्हणटा तुज्या आनी म्हज्या दारार तो सोमी आज बडोवन उबो आसा. आज उगड तुजे काळजाचे दार. हांव तुज्या घरा येतलो जेवतलो आनी तुजे सवे रावतलो आनी तूं म्हजे सवे रावतलोय. म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर मातयेव प्रमाणे शुभवार्तान 11 वळी 28 म्हणटा की हे म्हजे सर्शन हे म्हजे सर्शन. इजाईया प्रवाद्या पुस्तकान 21 वळी 18 म्हणटा की बस आमी उलोवन पळोवया बस आमी उलोवन पळोवया. फर्स्ट दारार बडोवन हांव उबो आसा. तुज्या भितर म्हाका येवंक जाय तुज्या सांगात बसोंक जाय आनी जेवंक जाय. दुसरें मातयेव प्रमाणे शुभवार्तान 21 वळी 28 आज ये म्हजे सर्शन ये कष्ट नाका. तिसरें इजाईया प्रवाद्या पुस्तकान 21 वळी 18 म्हणटा की बस म्हज्या सांगाता आमी उलोवया भासाभास करया.
स्वयं देव मनुष्याचे रूप घेऊन जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारात आयलो आणि ताचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. आज त्या उतरांत तुमच्या जिवितान बळ मेळोवंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की आमकां बो अपुरबायन उतार रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 15 जुआवन केल्ल्या उगडापणांत 23:15 आमकां म्हणटा तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा. तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा, सगळे जाणा. आनी परतूर म्हणटा की तूं थंडी न्हय हुनी न्हय. थंड वा हून तूं जाल्लो जाल्यार पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय बगर शळमोड. आमच्या जिवितांत आमी शळमोडे जावंक नसो. आज आमकां आपणे आसा की कित्याक म्हळ्यार आमी शळमोडे जावंक नसो. कांयच नाका, जागी नाका गे. आज कित्याक आयचो दीस आयला न्हिदोनूच रावचे, आळसायंत बुडचे. इवन कित्याक आयचो दीस म्हाका, कित्याक भुरगीं, कित्याक घोव, कांय खावंक नाका, जेवंक नाका. थोड्या फावटी आमकां खंयचेंय नाका, थंयच बसून आसचें वरार वरां. आज म्हणटा की तूं शळमोडे जावंक नसो. शळमोड हे हुनी न्हय थंडी न्हय, शळमोड. आज आमकां इसाइया प्रवादी पुस्तकांत 60:1 म्हणटा आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1 उठ परसळीक सा, परसळीक सा तुजो उसवाड आयला. हर एकला आपणे आसा, परसळीक सा तुजो उसवाड आयला. त्या खातीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 हांवें तुका विसरून काडला, हांवें तुका विसरून काडला. ये हांवें तुका विसरून काडला. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळचेर देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतराचेर पातयेणी दवर हो दीस आराम करता आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ दिवया. बापा बासोणेचे उतार तुवें आज आमकां दिलाय. त्या उतरांत आज म्हाका बळवंत कर. त्या उतरांत म्हाका जिवाळ कर. शळमणकायेंतल्यान म्हाका सुटका लाभय. बापा तुज्या दैवीक शक्तीन आज म्हाका परतून सुटसुटीत करतलो देव तूं जावन आसाय. बापा हर एक दीस रात वेळ घडये नातल्या मेळ्ळा बरी तूं आमकां राखून आसाय, सांबाळून आसाय. आमच्या जण एकल्याची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतयलाय. आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर कांतयले मात्र न्हय, आमचो रात आनी दीस तूं मोक्कान आसाय. तुज्या विस्वासी मोगा खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटावन दिनवासता. बापा तूं विस्वासी तुज्या भुरग्यांचेर सदांच तुजी नदर लायलेली आसा. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू आज अपुरबायेचे हे उतार आमी विसरून घेवया. पळया देवाचे उतार आमकां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15:15 तुमी सॅमसना विशयान आयकला जावं फ्रो. आनी सॅमसनाक देवान इतले बळ दिल्ले की, इतली सकत दिल्ली की कित्याक म्हणल्यार उत्तर प्रायेचेर ताच्या आवय बापायक भुरगो सॅमसन म्हूण जल्मालो. आनी देवाचो दूत म्हणटा की तुमच्या जल्माल्ल्या भुरग्याक वाकार लावंक नजो, म्हळ्यार ताच्या माताचे केस तासूंक नजो, तशेंच सोडूंक जाय. तो बळवंत जातालो आनी फिलिस्तिनाक तो सलवणी दितालो. म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच सॅमसनाच्या मात्याच्या केसान इतले बळ आसले की ताका खंयच्या वस्तून बांदलारी एका घडये भितर सगळी वस्तू कुडके करून सोडटालो. तितली सकत, तितले बळ देवान ताका दिल्ले. एक फावटी उतार म्हणटा न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 15:15 म्हणटा थंय ताका एक गाडवाचे कुडके हाड मेळ्ळे. ताणें तें आपल्या हातान घेतलें आनी त्या हाडान 1000 मनशांक ताणें जिवीशी मारले. फिलिस्तिनाच्या 1000 लोकांक ओन्ली एक हाडाच्या कुडक्यान सगळ्यांक ताणें जिवीशी मारले. सगळ्यांक तितली ताका सकत देवान दिली. जाल्यार देवसा सातून खंयच्यान खंयच्या फसयचें म्हणून थंय चिंतून आसतो जावं फ्रो. त्या खातीर न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 16:4 म्हणटा की आमकां ह्या उपरांत तो सोऱ्याक फालक्यान एका स्त्रियेच्या मोगार पडलो. तिचें नांव जावन आसा दलीला. हे दलीलाच्या मोगार पडोवन ताच्याच मोगाच्या बंदकणींत तो सांपडलो. आनी फिलिस्ती म्हणा लागली, फिलिस्ती कळ्ळे कित्याक म्हणल्यार फिलिस्तियांची जायती वस्तू
सॅमसना लुकसाण केल्ली. फिलिस्ती राखून आसती खेदाळा म्हणी आमी सॅमसनाची लागाड काडीची. खंयच्या खंयच्या कित्याक धरूंक ताका जायना. तो बळिश्ट आसा आनी स्ट्रॉंग आसा. लास्ट एक अवकाश म्हणलो खंय दलिलाच्या मोगार सॅमसन पडला वेळार दलिलाक फिलिस्ती म्हणटात की आमी तुका ह्यूज पयशे दिता, एक पोटी ताचे बॉल खंय आसा म्हणून तुवें सोदून काडीची, आमकां ताची लागाड काडूंक आसा. दुस्मान हर एक घडये आमच्या पाठीक लागून आसा. म्हज्या मोगाचनो हांगा म्हणटा की दलिला सॅमसनाच्या मोगार इतले मग्न जाता की ओन्ली सॅमसना फसोवच्या खातीर जायते पोटी सॅमसनाचे तोंड सुटोवन त्या बांदून घालन ते कशें म्हणी फिलिस्तीच्या हातीन दिवचे म्हूण चिंता जाल्यार तो सगळे दोरयो तुटोवन परतून तो जैत जोड घेता. लास्ट दलिला म्हणटा की हांव रातन दिसो मोग करता, जर तूं म्हजो मोग करताय जाल्यार तुजे बॉल खंय आसा म्हणून सांगिशी. इतले परतून परतून फोर्स करता की तेन्ना सॅमसन म्हणटा की म्हजे बॉल सगळे म्हज्या केंसांत आसा. आनी दलिला ताच्या मोगान मग्न जावन त्या मोगाच्या भितर घाल ताका न्हिदोवन सगळे तेजे केस कातरिता आनी ताका दोरयान बांदून घालता आनी फिलिस्तीनाक आपयता. आनी ती येवन तो धरतात आनी ताचे दोळे कोंकतात. तेन्ना म्हज्या मोगाचेनो सॅमसन पयल्याच्या बरी सुटोवंक ट्राय करता आसतना सगळे ताचे बॉल विरोन गेल्ले. सगळे ताचे बॉल विरोन गेल्ले. पण न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 16:20 म्हणटा तेन्ना तिणें बोब मारली, सॅमसन फिलिस्ती आयले. तो न्हिदेंतलो जागो जालो आनी चिंतूंक लागलो, हांव येदोळ पर्यंत परत परत केल्ल्या परी, परतून म्हणटा येदोळ पर्यंत परत परत केल्ल्या बरी ह्या पोवटी हांव म्हाका सुटयतलो आनी म्हजे बांद तुटयतलो. पूण सर्वेस्परान ताका सांडला म्हूण ताका कळीत नासले. सर्वेस्परान पळया परत परत केल्ल्या बरी ह्या पोवटी म्हाका बचावकान घेतलो. तेन्ना कळ्ळें की जेन्ना ताचे बांद तुटोवंक वता आसतना ताचेर बॉलच नासले. तेन्ना कळ्ळें की सर्वेस्परान म्हाका सांडला. मोगाचेनो वो अपूर्वाची गडीत सॅमसन पराक्रमी बळवंत देवाच्या दैवी शक्तीन बरलो व्यक्ती एक देवसराच्या कुतांत्र बली जावन खोट्या मोगाच्या आशेक बली जावन दलिलाच्या मोगाच्या आशेक पडोवन आपले बॉल सगळे ताणें सांडून घेतले आनी दुस्मान आयली, धरले ताका, बांदले आनी ताचे दोळे कोंकून काडले. तेन्ना कळ्ळें की देवान म्हाका सांडला. पाताक आमच्या दारा लागीं राखोन आसा. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4-7 म्हणटा की पाताक आमच्या दारा लागीं राखोन आसा. त्या खातीर देवाचें उतार आमकां म्हणटा की पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 22:5-8 म्हणटा की जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गरोस घालतले सिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. जेन्ना फिलिस्तीनीन येवन धरण बांदून सॅमसनाचे दोळे कोंकल्या वेळार कळ्ळें की म्हजे बॉल गेला, देवान म्हाका सांडला. म्हज्या मोगाचेनो हर एकडी पाताक आमकां बुडयचे म्हणून राखोन आसा. पाताक आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करचे म्हणून राखोन आसा. पाताक देवाची दैवी सत्तेतान विंगड करचे म्हणून हर एकडी देवसार मसरो, देवसार खोटो, देवसार आमकां सकयल घालूंक हर एकडी आमच्या रागी तो लावून आसा. त्या खातीर म्हणटा की 1 Peter 5:8 म्हणटा की जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गरोस घालतल्या सिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. हे दोळ मुशिरी आमच्या जिवितांत सकाळी मागणें आयकता, दनपारी आराधना भाग घेता. आमी देवसाराचो तोळो आयकता गी, फाल्यां आमच्यान बोगसणें मागूंक जाता गी, फाल्यां आमकां पश्चाताप करूंक जाता गी, नाका आज सांजेरच आमकां पश्चाताप करूंक जाता गी, आमकां आमच्या दुस्मानाय बोगसणें विसरूंक जाता गी. हर एक दीस
देव आमकां अवकाश करून दिता न्हय गी. हर एक दीस म्हणटा पुता जागृत राव, पुता जागृत राव. तुजो वैरी देंवसार खरोच गरज घालतल्या शिवा बरी कोणाक गिळच्यो म्हणून सोदून भोंवता. वळी 9 म्हणटा भावार्थान थीर रावन ताका तुमी मुखार मुखार रावा. भावार्थान थीर रावन ताका तुमी मुखार रावा. संवसारान सगळ्यांनी शिंपडलेल्या तुमच्या भाव भयण्याकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसा. भावार्थान थीर रावा. आज म्हज्या मुखाचे आयच्या ह्या मंगळा दिसा एक घडी दलिला बरी थोडी खोटी सकत आमकां आज सांपडोवंक ट्राय करना सांगी. इवन आमी असल्या दलिलाच्या उतरां बोलते आसाव गी. ह्या दलिलाची उतरां सांपडते आसाव गी. जावं फुरो सॅमसनाच्या जिवितान दलिला एक स्त्रियेच्या रुपार आयले. आमच्या जिवितान मोसराच्या रितीन दलिला येवन पावना गी. इवन कोर्ट केसीच्या रुपार दलिला आमच्या जिवितान काम करना गी. इवन बेबद्यापणाच्या रुपार दलिला आमच्या जिवितान काम करना गी. म्हज्या मगाच्या आज तो जेजू आमकां जागृत रावंक परतून परतून आज शिटकोणी दिवन आज आमकां आपोवन आसा. दलिलाच्या उतरां बोला नाका, दलिलाची उतरां बोला नाका. सॅमसन बोल्लो आनी ताचे बोळ तेणें उगडून घेतले. पुता आज हांव तुका आपयता. आज म्हजे थंय तूं बळवंत जावन राव, म्हजे थंय एक जावन राव. आज असल्या देंवसराच्या ताळ्याक कान दिनाका. त्या खातीर धर्मदूताच्या कृत्यान 22:5 आमकां म्हणटा गे बो आपुरबायन त्या सुवातेर अनानिया आनी सफिरान देंवसराच्या ताळ्याक कान दिवन त्या सुवातेर कृपा ताणें उगडून घेतली. आज म्हज्या मोगाचे आमचे हर एक मागणे आयकतलो. आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीवदातार आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर विंगड विंगड रितीन दलिला आमच्या जिवितान काम करता. विंगड विंगड रितीन आमच्या जिवितान दलिला आमकां सांपडोवंक हर एक दिसा ट्राय करते आसा. जाल्यार आमी त्या मोगाळ सोम्याची भुरगीं जावन आसा. त्या खातीर तो सोमी म्हणटा गे तुजें नांव पुता म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतून दवरला, हांवें कांतून दवरला. तूं मोसस, तूं मोसस. त्या सुम्या थंय आज आमी एक जावन रावया. आमेन. म्हज्या मोगाच्या गायनान भाग घेवया. हांगा शितून टेस्टमनी आमी आयकवया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका. अर्गां तुका स्तुती तुका. अर्गां तुका स्तुती तुका. अर्गां तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. जेजू तू म्हजो देव, जेजू
तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. डेरिंडा फेर्नांडीस म्हणली बहीण गोंयांत जावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या 8 वर्साच्या चेरक्या भुरग्याक किडनींत आनी युरिनांत स्टोन आशिल्ले आनी एक स्टोन ताका मस्तू कश्ट दितलो. डॉक्टरांनी ताचें ऑपरेशन जायचें म्हणून सांगलें. तरी पूण आमी देवाचेर भरवोसो सानिनासतना डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लें हांव. आनी एक दीस म्हज्या पुताक युरिनांत ब्लड गेल्लें. तवळ हांवें तुरंत म्हज्या पुताक डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी थंयसर तांणी स्कॅनिंग करतासतना हांवें येवकारिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता म्हणून रिपीट करनच आसली. स्कॅनिंग केल्ल्या नंतर डॉक्टरांनी तसो रिपोर्ट पळोवन तसो स्टोन ना आनी आतां तो सेफ आसा म्हणून आमकां कळयलें. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. पूण हांव तांकां वखद आनी सवस्काय हाडटलो. हांव तांकां बरी करतलो आनी तांकां उदंड मापांत शाश्वत शांती दितलो. प्रेज द लॉर्ड. रिटा कारवारलो म्हणली बहीण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो नातू शिकोवंक आयकनातलो. कितलें शिकोवंक सांगल्यारय तो शिकनातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच उसार नाशिल्लें हांव. आनी आतां देवाचे दयेन तो आतां बरें करून शिकता आनी ताचें बिहेवियर बरें इम्प्रुवमेंट आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या नातवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. सगळे सांगाता म्हणून 130 कीर्तन सांगाता उसारया आनी 2 टेस्टमनी मी ऐकूया. Psalm 130. गुणायतांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वांचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूट. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भयणीचो पूत कोमाक गेल्लो आनी सर्व आमी कुटुंबादारांक कंथीन बुडल्ल्या. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच पावणे 2 वरां 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्लें हांव. आनी आतां देवाच्या दयेन 3 दिसांनी तो कोमांतावन भायर आयला. तशेंच म्हाका स्कीन इन्फेक्शन आशिल्लें. तशेंच म्हज्या घोवाक आनी भयणीकी स्कीन इन्फेक्शन आशिल्लें. त्या खातीर आमी परत डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लें हांव. आनी आतां देवाचे दयेन आमकां ते गायकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच
म्हज्या कुटुंबांत समाधान आसचे खातीर हांवें परत पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात आमच्या कुटुंबांत समाधान रास जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. जॉन्सन म्हणलो भाव कुमटातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या हाताच्या जॉयंट्सांत एक गुळो आशिल्लो. सुमार वर्सां तो आशिल्लो आनी हांवें 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवंक सुरू केलें आनी कळनासतना हांव सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं दिंबयेर पडोवन गळगळ्यांनी रडोवन मागोन आशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हज्या धुवेक बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो आनी देवाचे दयेन आतां म्हजें भुरगें बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. येदें व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर, कित्याक तुज्या दुस्मनांनी तुका हें नांव दिलां. ही सोडयल्ली सियोन कोणूच तिची पर्वा करिना. एक घडी आमच्या दोळे धांपया, उडास दवरया. खंयच्या रितीच्या दलिलेच्या बंदखणीन आमी सांपडटे आसां? देवाचो ताळो आयकूंक आमी इन्कार करते आसां गी? देवाचो ताळो हर एक दीस म्हणटा गी, पुता जागृत राव. आज आमकां आमी सोड दिता गी? शळमण काय आमी जियेते आसां गी? बापा, ह्या सकाळीचो वेळ आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा, आमकां तुवेंच राखून व्हरचें. बापा, आमचें जिवीत परजळशें तुवें करीचें. बापा, आमी अस्कत आमकां कळीत ना. बापा, जायत्या फावटी जे कितें आमी आयकता उलयता तें खरें म्हण चिंते आसा. बापा, तूं आमकां जागय. बापा, जागय. बापा, जागय. बापा, आमकां चलोवंक आमची वाट तूं उक्तें कर. बापा, बापा, आज आमी मागता. बापा, आमच्या मदीं कितलीं भाव भयणी आज हॉस्पिटलांत कश्टोन आसा. बापा, नाना रितीच्या पिड्यान ती वळवळटा आसात. बापा, कितल्या लागून विजा ना, पासपोर्ट अंबेसी आसा, इंटरव्यू फेल जाला. हे गांवची भिरांताच्या जिवितान आसा. बापा, लाखांनी रीण तांणी काडला. बापा, तांची वाटच कितें म्हण तांकां कळीत ना. बापा, ती सोलवणी तांणी अनुभव करून घेतला. बापा, बापा, तुवेंच आज ह्या सांकळेतावन तांकां सोडयचें. बापा, बापा, तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर. बापा, कितली बाबणी पयशाच्या समस्येक, रिणान, इवन जावं विंगड रितीन कश्टां आसा. आमचे ल्हान भुरगीं आज खंयच्याय पिड्यान आसा निवार. बापा, आमच्या तरणाट्याचो फुडार आज नंदन कर. बापा, सगळ्या अनवरातावन, वायटातावन, सांकळेतावन, हिरारेतावन, बेजारेतावन, अस्कतकायतावन, सगळ्या बंदडातावन आमकां निवार राखून व्हर. आज कोणाचे डायलिसीस आसा, कोणाचे ओपन हार्ट सर्जरी आसा, कोणाचे खंयचे ऑपरेशन आसा, कोणाचो किमो आसा, ह्या भाव भयणांक सकाळीच्या वेळा तुज्या हातान आमी समर्पण दिता. बापा, तुजी दैवी सकत तांचेर वतय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. ओके न्हू, आज देवाचो तळो आयकुया. दीस आमचो नंदनसो जातलो, दीस आमचो बेसवसो जातलो, दीस आमचो कुरपेसो जातलो. तो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्तच्या भो अमोलीक रक्तान आमकां दोन नितळ कर. निवारतलो वायटातावन, विघ्नातावन, केस्तीतावन, घरगातावन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च आसगांव, सावंतवाडी मांडून हाडटा प्राचीत काळाचे विशेष कोंकणी रेतीर ह्या म्हयन्याच्या 11 आनी 12 तारखेर सकाळीच्या 9 वरांतावन सांजेच्या 5 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. फिरगस विगार फादर एलियस रॉड्रिगस, फादर सॅल्वादोर फेर्नांडीस, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर दोनूय दिसा थंयसर हजर आसतले. अर्गवाखाणी, शिकोवण, पवित्र मिसाचें बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन हर एका गरजेवंता खातीर मांडून हाडला.
मोगाचेनो व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया सक्रामेंतांत असल्या जेजूची दैवीक कृपा आनी बेसावां ह्या रेतीरेद्वारी ह्या कृपेच्या काळार आमी जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा म्हणली बहीण होन्ना वर्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुजे तूं सुमार तेंपातावन तकली घुंवन पडटलें आनी तें केदाळय हुशार नासतना आसतलें. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी म्हज्या दुवे खातीर उसार नासलीं. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या दुवेक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. प्रेज द लॉर्ड. ताणेतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सुमार तेंपातावन मायग्रेनाचें प्रॉब्लेम आसलें. कितले वखद केल्यारय म्हजें मायग्रेन प्रॉब्लेम गूण जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हाका 1 वर्सातावन खंयचीच तकली दूख येवना आनी म्हजें मायग्रेन प्रॉब्लेम सगळें सॉल्व जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एझेकियल चॅप्टर 34 वर्स 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, गायेल्ल्यांचे गाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरून पोसतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव डिलिव्हरी जाल्ल्या नंतर मस्तू विकनेस म्हाका भोगतलें आनी म्हाका ब्रेस्ट मिल्क पावनातलें. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या भुरग्याक पळोवंक आनी म्हज्या भुरग्याक दिवंक म्हाका ब्रेस्ट मिल्क बऱ्या तरान फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. तेरेजा म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें एका एजंटाक 58,000 पयशे म्हज्या विजा खातीर दिल्ले आनी उपरांत तांकां कळ्ळें की हांव विजाक एलिजिबल न्हय म्हणून. आनी त्या वेळार तांणी म्हजे 58,000 पयशे रिफंड करूंक आयकनातलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच 2:45 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजे सगळे एमावंट म्हाका पाटी मेळ्ळ्यात. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 9 वर्स 8. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें.